हाय फ्रेंड्स, याचे आयज न्ही हांव बीफ कोत्ता. हें न्ही हांवें 2 किलो घेयलां बीफ. जो मसाला हांवें वाटला आनी 2 टोमॅटोज घेयले आनी हेचो 3 ओनियन घेयले बीग. हेचो एक हांवें अंडी घेयल्या आनी आतां हांव तें फोण्णां मारतलें. सो आतां हांव न्ही हें घातां, ऑयल घातां. हेचो ओनियन घातां आतां हा. ओनियन ब्रावन जाल म्हणटोरी न्ही मागीर टोमॅटो घालपाचो. तेचे आतां न्ही हांव टोमॅटो घातां. हेचो हांवें न्ही तो मसाला तो कोपां उरलो चोय तो घायलो. हेचो बीफ शिजोता हा आनी मातशें रावन तें हांव बंद करता. मागीर जालें तें जावपा येयलें. आतां न्ही मुगे बीफ ग्रीन करी जालें हा. रेडी जालें तें. आतां ऑफ कोत्ता गॅस.